आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचनो देवान आमकां भोव अपुर्बेसो उजवाडाचो दीस दिला. ह्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोदू तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. कीर्तन 30 आनी 7 चवथी वळ साम 37:4. आमचो समी जेजू आमकां आमच्या काळजाचे अत्रेक दिवंक आशेता तर ताजे थंय आमी संतोष सोदया. बोपोई सक्रामेंतान समिया जेजूक स्वागत करया आनी ताजें आराधन करून ताज्या पांयां तळा आमचो वेळ करचया. गव्यान तें गीत आयल्या हांव तुज्या दारार दर्शन दी सोमिया उदार. आमच्या कंताराच्या बुकांत C1 ऑन पेज नंबर 86 80 आनी 6 C1. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार. हाडला मोग जावन काळजा रुपा. हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. तू आमचो व्हडसड वंदन. तू आमचो व्हडसड वंदन. पाया पडता तुझे समकार. पाया पडता तुझे समकार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. हालेलुया तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. हालेलुया. एलोहिम अदोनाय एल गिबोर. यहोवा जायरा. याहवे यिर्हे. यहोवा निसी. यहोवा शमा. यहोवा मकादी. यहोवा राफा. यहोवा रफीका. यहोवा रोही. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोमोकाच्या सोम्याते आमी संतोष सोदता आसतना आमच्या काळजाच्या अत्रेक तो आमकां फोव करता. ताज्या हजारपणांत आमी येता कित्याक ताज्या हजारपणांत मोगाच्यान एका तराची सवकासाय आसा. वी फील वेरी वेरी कम्फर्टेबल. वी फील वेरी वेरी पीसफूल. वी आर completely separated from all our worries, anxieties and fears of life. जिविताचे कितली भिरांत असतात, भे आसता, कवजेणी आसता, अपधैर्य आसता, टेन्शन्स आसतात, वारीस आसतात, डिप्रेशन आसतात, हाचे सगळ्यांत हांव तो आमकां मेकळे करता. देखून मोगाच्यान सर्वेस्परांत आमी संतोष सोदया
तो आमकां नीज खरी सुटका दिता, स्वातंत्र्य आमकां दिता. वी ऑल वॉन्ट अ लायफ ऑफ फ्रीडम. वय मोगाचे न्हू देखून समी जेजू आमच्या लागीं उलोवन म्हणटा, जो आमच्या वांजेलांत 8व्या वसरांत 30 आनी 2 वळीर, गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 8 वर्स 32. तुम्ही सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, तुम्ही सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले. वय समिया जेजू, तुजें सत म्हाका उगडापें कर, तुजें सत म्हाका कळीत कर, तुजें सत हांवें स्विकार करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. खरी सुटका म्हाका दी, खरें स्वातंत्र्य म्हाका दी, खरें फ्रीडम म्हाका दी. ह्या संवसारांत खंयच्याच वस्तूक हांवें लब्ध नजो, हांवें गुलाम जावन नजो. तुका मात्र समिया हांवें लब्धाचे, हांवें तुजे थंय एकवटा जाय, सासणीक जिवीत हांवें जोडी जाय. म्हाका खरी सुटका जाय. हालेलुया, होसाना. म्हाका खरी सुटका खंय आमकां मेळटा, ताच्या उतरांत थंय मात्र मेळटा. येस, ओन्ली इन हिज वर्ड्स वी हॅव द ट्रू इटर्नल फ्रीडम, द ट्रू एवरलास्टिंग फ्रीडम. देखून म्हाका न्हू ताची उतरां, देवाची उतरां, समिया जेजूची उतरां आमच्या काळजांत जगोवन दवरया. जो हांव वांजेल 3 वसर 16वी बोल, जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. होय आबा बापा, तुवें म्हजो इतलोय मोग केलाय की तुज्या एकल्याच पुताक तुवें म्हाका ओपून दिलाय. हांव ताका म्हजो खरो सोडवणदार म्हूण स्विकार करतना खरी सुटका म्हाका आसा, खरें स्वातंत्र्य म्हाका आसा. भरोन ओमतोच्या मापान बरी भलायकी, पिडेतावन सुटका, संतोषा वयर संतोष, आनंदा वयर आनंद आसा. हांव तुका सत मानता, हांव तुजेर पातयेता, हांव तुजेर विश्वास दवरता. हालेलुया. भोव मोगाचें तुमी सत मानल्यार आज देवाची महिमा तुमी पळयतल्यात. ह्या बोपय सक्रामेंतां समिया जेजूच्या मुखामळ तुमी पळयतल्यात आनी तो ताच्या मुखामळाचो परजड तुजेर मोगाचें तो घालतलो. तेन्ना आमी जाणा जातले खरे बंदडी म्हळ्यार कितें म्हणून. मोगाचें आमी ह्या संवसारांत बंदडींत येता. कसल्या बंदडींत येता? जेजू आमकां म्हणटा, वय आया पयत पुस्तक आमकां म्हणटा, जो आमचें पयलें पत्र 3 वसर 8वी बोल, 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8. जो कोण पातक करता तो देंवसार असो, कित्याक देंवसार सुरवेर थावनच पातकी देंवसाराची कर्तृत्वां नाश करूंक म्हणून देवा सोबत आयिल्लो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, जो कोण पातक करता तो देंवसार असो, कित्याक देंवसार सुरवेर थावनच पातकी देंवसाराची कर्तृत्वां नाश करूंक म्हणून देवा सोबत आयिल्लो. समिया जेजू म्हाका सुटका दी. देंवसाराची कर्तृत्वां म्हज्या जिवितांत इल्लीं आसा तरी ती संपूर्ण तरान म्हजे तावन पयस करूंक म्हाका कृपा दी. म्हजे थंय आसल्या देंवसारांक तूं भायर धांवडय. खरी एक अशुद्ध आत्म्या तावन म्हाका सुटका लाभय. खऱ्या देवा तुका हांवें वळखूंक आनी एक खरो आराधक हांवें जावंक, तुका मानवांच्या तरान हांवें आराधन करूंक म्हाका तूं फावो कर. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. ह्या दिसांनी मोगाच्या दैवी कलोरित मंदिरांत विशेश रितीर जावन आसा. इंग्लिशांत आनी कोंकणींत सांगता. इंग्लिशांत ती आसा, कोंकणींत ती ट्रान्सलेशन आसा. त्या रितीरीचें नांव जावन आसा फ्रीडम इन क्रायस्ट. समिया थंय मोगाच्यान सुटका. वय विशेश टीम बँगलोर तावन आयल्या हांगासर रितीर दिवंक. मोगाच्यान आमकां खरें सुटकेची गरज आसा. जेन्ना आमी समियाच्या पांयान तळा आमचो वेळ करशिता, देवाचें उतर आमी नियाळ करता, वाचता आनी ते आमच्या काळजांत जगोवन दवरता. जशें मोरी माय मोगाच्यान खरी सुटका, खरें स्वातंत्र्य ती अनुभव करता. देखून देवा बापान ती मरतस तिका कुडी आत्म्या समेत सरकार घेतलें आनी सरकार संवसाराची राणी म्हणून कुरवार केलें. ते मोरी माय मोगाच्यान आमकां खऱ्या सुटकेक एक वर्तें आदर्श, वर्तें प्रेरण आनी वर्ती मजत जर जावन आसा. देखून आज मोरये मायेच्या जननोत्सवाच्या नव्यानाचो पयलो दीस ही मोगाच्यान आमी सुरवात करता. देखून मोरये मायेकी आमच्या दोळ्या मुखार दोन घेवया आनी तिचे बरी जावंक मोगाच्यान आमी देवाच्या उतरांचो नियाळ करया. एक गीत आमी गावया. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂಥ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. ಬಹು ಸಕ್ರಮತೆಯ ಆರಾಧನಾ ಮೊಗಚನ वय तुटून पडनासले, नासनासले, बंदडी म्हणली ना. देखून कन्नडांत हें गीत आमी गावया. आमच्या कन्नडाच्या बुकांत, आमच्या दैवी कलोरित मंदिराच्या कन्नडा बुकांत F6 पेज नंबर 97 97 ಪುಟ ಸಂಖ್ಯೆ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂಥ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂಥ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ.
ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. निरंतर देवाची स्तुती करूया. As you continuously praise God, all the strongholds of the evil one will be brought down. They will be destroyed completely. You will experience the freedom of the child of God. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪಾರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪಾರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಯೆರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಯೆರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. आराधन करता असताना मोगाच्यानो नाचतानातली बंदडी ना देखून दैविक लोरेत्रमंदिराचे आराधन आणि मिसाचे बलिदान हरी एका दिसा तुमच्या घरा येऊन भोवता. तुम्ही खंयसर आसात, तुमच्या कारखान्यांत या बिझनेसाच्या जाग्यार या कारार पैन करतात, या खंयसरी आसात थंयसर येवन पावता. आनी ह्या वरवीं कितलें बरेंपण जाता म्हणून हांगासर जायतो लोक मोगाच्यान आमकां येवन सांगता. या तांकां मेळ्ळेल्या वेळार ती आमकां सांगतात, या फोन करनी आमकां सांगतात. या कुटुंब सगळें म्हणटा सदां न्हीत ती दैवीक लोरेत्रमंदिराचे आराधनांत वांटो घेता. सकाळीं उठतस पयलें ते वेळार उठतात, 5 वरांकच उठतात आनी तांचे टीव्ही या तांचे कंप्युटर उक्ते करतात, युट्यूबाचेर या मोबायलाचेर ते पळयतात. आनी त्या वरवीं घरांत शांती आयल्या म्हणटात, समाधान आयलां म्हणटात. घरांत शांती नातली, घरांत समाधान नातलें. आतां विशेश शांती आनी विशेश समाधान ती अनुभव करनासात. आनी ते म्हणटा सदांय त्या आराधनांत वांटो घेतिल्ल्या वेळार भुरग्यांक हे असले वायट सुवे पयस सरल्यार. भुरग्यांक कितलें सांगल्यार आयकनातलीं, रुमांत वचून बसतलीं, दार बंद करून रावतलीं, सांगलें आयकनातलीं, भायर म्हळ्यार येनातलीं, तेर्स करया, मागणें करया, पयत पुस्तक वाचया म्हळ्यार आयकनातलीं, मिसां वचनातलीं, कुमसार जावंक आयकनातलीं, फेस्तां परबेक येनातलीं. ह्या कुटुंबाचे कोणाचे मरणाचे मीस आसा, ह्या हप्त्याचे मीस आसा, म्हयन्याचे मीस आसा, ह्या मीस ह्या व्हडलें काजाराचें कार्य आसल्यार मिसाक येनातलीं, हेरां कार्यांक जाल्यार येतलीं, मोबायलाचेर रावतलीं. आनी थोडे फावटी इश्ट सांगता सांगनासतना वेतली वायट सवयांक वळख जाल्ली. पूण ती म्हणटात सदांय आराधन गेल्ल्या बरें. भुरगीं सुरवेर सुर आयकनातलीं, पूण सवकास सवकास ती आराधनान. थोड्या भुरग्यांक कोंकणी चड येना, इंग्लिशूच. बॉम्बे ह्या परगांवांत, ल्हान व्हड जाल्यांत, ह्या बेंगलोरांत, ह्या बॉम्बे, ह्या पुण्या, विविध जाग्यार तसलीं भुरगीं सयत सवकास सवकास आराधनान वांटो घेता आसतना तांची कोंकणी तांकां समजोंक लागली आनी कोंकणीन उलोवंक लागलीं. आनी चड त्या मोबायलार रावचे वेळ पाड करचो तांणी उणें केलो. वेळार भायर येवचें रुमांतलें. आवय बापाय सांगता उलोवंक सुरू केलें. आवय बापाय सांगता दिंबियर पडोवन मागणें करून सुरू केलें, कोंतासो तेर्स करून सुरू केलो, आमरी करून सुरू केलें, मिसां वचून सुरू केलें आनी थंयसर कुमसार जावंक सुरू केलें. हरी एका मिसाक जर तर काजाराच्या कार्याक वयता, मिसाक वचनासतना काजाराच्या कार्याक वचना जाल्यार आमची भुरगीं म्हणून एक कुटुंब मोगाच्यान देवा घरगांनी होकला दिता. असले कितले साक्षी आसात
आराधन केल्ल्या वरवीं म्हाका कितलें बरेंपण जाता. आनी एकले म्हणटात घरांत कुटुंबांत नाबकसाणें आसलें, राग आसलो, क्रोध आसलो भावा मदें भाव भयणी मदें. कित्याक मालगाड्यांची आस्त वांटे करतना कोणाक अन्याय जालो, अनीस जाली, तांणी चिंतलें आसलो मार्ग जागो मेळोना, ह्या बरें उदक आसलें बांय आसलें तसलो जागो मेळोना, ह्या गादे बेस जागो मेळ्ळो थंयसर वचूंक वाटना असले जायते तक्रार आसले. भोगसूंक असाध्य म्हणल्यार बरें भोगतलें, जें कितें असाध्य देवान साध्य केलें आराधन करता आसतना. वय आराधनेले बिच्छದಂತ बंधनविल्ला. आराधन करता आसतना कसलोन पडना तसले देवाची सैतानाची कसली वितर्कां, कसलेच ते पागोर, कसलेच कोटिनान कुटुंबांत माया मोगायला, एकवट आयला, शेजारा माया मोगायला. थोडीं क्रिस्तांवांची सांगातात, कातोलिकाची सांगात रावतली, केदाळे झगडटलीं एकामेकांक. तांच्या माडाचे नारली ह्या जाग्यार पडटात म्हणून हांचे केळमे तांच्या जाग्यार घडाय घालतात आनी ती फाळेतात तांच्या जाग्यार पडटात. ह्या वसोंक सारकी वाट ना म्हणून ह्या पावसाचें उदक तांचें उदक आमच्या कॉम्पाउंडार सोडतात म्हणून येवच्या वाटेर त्या मेळ्या उदकाचे उबीर येवन रावल्या, ते करून घरा येवंक जायना म्हणून एकामेकाक गाळी शिराप दिवन झगडटलीं. पूण सांगाता आराधन पळोवंक सुरू केल्या उपरांत, दैवीक आराधनांत वांटो घेतल्या उपरांत तांकां एक विशेश अनुभव आयला. ती सांगाता समुदायान मागणें करतना म्हणाली की आमी दैवीक उलो रेतीर मंदिर मुल्कीचें आराधन पळयल्या उपरांत आमी दैवीक कुटुंबाचें आमी सांदे जाल्या हांव कितेंय तक्रार आसल्यार आमी सांगाता मेळोन उलोवन हाका परिहार घेवचो. पळय मोगाचें आराधन करता आसतना, स्तुती करता आसतना, देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना मोगाचें आमी जाणा जाता आमी सर्गींचे नागरीक ह्या संवसारांत आमी क्षणीक थोडेच दिसांचें आमचें जिवीत एक दीस आमी सरकार वचूंक आसा. देखून ह्या संवसारांत आसतना घोव बायलांनी माया मोगान एकवटान जियेसय. भुरग्यांनी आवय बापाय विधेय जावन बरें शिकासय, वेळार बरो फुडार आसा करी जाय, वेळार आपली तालेंतां देणी उर्जीत करी जाय, वेळार एक बेसवीस जाय, एक रिलिजियस जाय, ह्या वेळार काजार जायची, काजार जाल्यार वेळार भुरग्यांचे देणे जोडगे जाय आनी त्या भुरग्यांक प्रायनांनी जाणवायन भावार्थान ल्हान व्हड करी जाय, भुरग्यांक सांगात दी जाय, भुरग्यां मुखार कितें स्कांदलाची जिणी जिवन वचो आनी भुरग्यांक सांगात दिवन बऱ्या फुडारा पावय जाय. घरांत आसल्यार कोणी कितेंय मानसीक वतडाक आयिल्लीं आसात, ह्या सारकी वाडवळणांतलीं आसात, ह्या शिकोवंक जायनातलीं आसात, ह्या विधवी आसात, अनाथ आसात, कस्तरतली आसात कुटुंबा मदें, तांकां मजत करी जाय. असले मोगाची न्हू दैवीक जाणवाय, दैवीक समजणी आमी बोपय सकाळचें आराधन करतना पवित्र आत्म्याच्या अभिषेक काल आमकां मेळटा. देखून ह्या आराधनांत वांटो घेतल्या वेळार मोगाचें न्हू बरोवन वमतोच्या बापान संतोश मेळटा, आनंद मेळटा, बरोवन वमतोच्या बापान जिवीत मेळटा. पिडा शिडा तरी गूण जाता, कितलेशे जाणां हांगासर साक्ष दितात पिडा गूण जाली म्हूण. थोडे फावटी पिडा गूण जायना जाल्यार ती पिडा सोसूंक देवाच्या खुशेपरपणे देवाची मांडवळ म्हूण स्विकार करूंक साध्य जाता. मात न्ही जिविताच्या कश्टां संकश्टां व्हड अनवरां समस्या आयल्या वेळार तांकां फूड करूंक तांकां धैर्य मेळटा. दुयेक ह्या पुताकली पिडा आयली, परिक्षेंत फेल जाली, सबार जाणां मोगाचें सोलवणी स्विकार करूंक जायना तांकां तिरास्कार भोगता, अनाथ भोगता, संवसाराक आपूण नाका म्हूण भोगता. परिक्षेंत फेल जाल्ल्या वेळार, बायल्या गांवा विजा मेळनातल्या वेळार, पासपोर्ट रिजेक्ट जाल्ल्या वेळार, कोणी एजंटांनी वय मोस केल्ल्या वेळार, दोगो दिल्ल्या वेळार, चिंतलें जायनातल्या वेळार सबार जाणां निराश जातात. एक भयण निराश जाता, आपणाची भयण मरण पावल्या वेळार ती म्हणटा निराश जाली, देदेस्पर जाली, ती जीव घात करूंक आशेत जाली. त्या दिसांनी कोणी तिका मुल्कीच्या दैवीक आराधन धाडून सुरू केलें आनी तें तिणें पळयलें, तांत वांटो घेतलो आनी उपरांत तिका बगलें आपणांत वचसय. ती बॉम्बे आसा तरी गांवाक आयली आनी हांगासर सनवाराच्या रेतीरेक आयली आनी उपरांत वस्तेच्या रेतीरेक रावली. आनी ती म्हणटा म्हाका कितलें समाधान मेळ्ळें, कितली बुजावण मेळ्ळी. हांगासर आराधन करता आसतना म्हजी भयण मरण पावली, सरकार देवा बापा मुखार आसचें. दर्शन म्हाका दिसलें, समयान म्हाका म्हळें तुज्या भयणीची सगळीं पातकां हांवें बक्षिल्ल्यान तिका देवा बापाच्या मुखामारचो परजळ पळोवचें भाग मेळ्ळा. ती सरकार मरियमे सांगता, सांता भक्तां सांगता आसा तर तूं कित्याक रडताय हांगासर. म्हाका सत उगडापें जालें, तुमकां सत उगडापें जातलें आनी सत तुमकां सुटका दितलें. म्हण दसून समी जेजो थंयसर म्हणटा जो कोण पातक करता तो पातकाचो गुलाम. आनी हें पातक करूंक कारण कोण? देवसार सैतान, तो सुरवेरतानुचो फटकिरो, तो फटीचो बापूय, तो आमकां हरी एक तराची फोटी आमच्या मोतींत काळजान घालता. देवा विशयांतले सत तें फोटी म्हूण काडूंक तो हर प्रयत्न करता, फोटी म्हूण करूंक हर प्रयत्न करता. पूण मोगाचें न्हू जेजूस आमकां म्हणटा जर तर पूत तुमकां सुटका दितलो, देवाचो पूत, देवान मनशा कोणाचो म्हजो तुजो इतलो मोकन आपल्या एकल्याच पुताक ताणें समर्पण दिलां. त्या पुतान समयान जेजून वर्तो त्याग सॅक्रिफायस करून खुर्सार आपलो जीव सयत दिला. आनी तेन्ना ताणें म्हणा तेतेलेस्ताय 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 संपतलें. म्हणजे तुजी संपूर्ण तरान सोडवण जाली आनी मुखार तुवें देवसराच्या सैतानाच्या त्या बंदडेकाल जिवनची गरज ना. तुका संपूर्ण सुटका सोडवण हांव दितां.
देखून मोगाच्यान मनशा पोत आमकां सुटका सोडून दी जाल्यार खरी सुटका, खरें स्वातंत्र्य, खरें फ्रिडम म्हज्या आनी तुजें जातलें. खरी देवाची सुटकेची भुरगीं जावन मोगाच्यान जियेजय. देखून आयच्या मरी मायेचो जन्म दिवसाच्या नव्यानाचो संदेशी जो जावन आसा, आमी माया मोगान एकवटान जियेजय. आमी माया मोगान आनी एकवटान जियेजय जाल्यार मोगाच्यान आमकां खरी सुटका आसय. ती जावन आसा आत्म्याची सुटका. कित्याक देंवचार सैतान आमच्या मतीन जायते फोटी घालता. भावा भयणी विशांत कितें तरी उणेपण, तांची अस्कतकाय, ताणें केल्ली चूक, ताणें केल्ली अन्याय, हें सगळें मोगाच्यान आमच्या उगडास हाडटा. पूण आराधन करता आसतना देव आमच्या उगडास हाडटा. हर एकले आनी आमचे दुस्मान सयत, आमचे शत्रू सयत, आमचे विरोधी सयत देवाची भुरगीं तांकां आमी बक्षिजय आनी सासणीक जिवीत आमी जोडगेजय. तर मोगाच्यान तेच स्वातंत्र्य आमी अनुभव करया आनी ಮುಂದರ್ಸನ आमी गावया. ओय ಬಂಧನದ ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂಥ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಮುಂದರ್ಸನ आमी गावया. ಹನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಮುವೇಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವ. ಹನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಮುವೇಲ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲ ಭಾರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲ ಭಾರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಗಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. प्रार्थनेಯಲ್ಲಿ ಆಗದ कार्यविಲ್ಲ. जर तर आमी मागल्या मोगाच्यान भवार्थान विश्वासान आमी मागल्या सर्वेस्पर देव हर एक संगती तुमकां तो दितलो, तुमच्या काळजाच्या अत्रेक तो खंडीत जावन फावो करतलो. तर आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसा तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तांचे खातीर आमी विशेश तरान आमी मागता. प्रिया रेनॉल्ड रोड्रिगस आजरा कोल्हापूर, तशेंच पियोस स्टॅनी नासरेत हेम्माडी. फर्स्ट बर्थडे हॅनियल रितन लोबो. प्रितेश फर्नांडीस शिरवा. रोशेल मिनेजेस, तशेंच बेनेडिक्टा मिनेजेस. मारिया ज्योती रेबेलो, तशेंच काजराचो दीस आनी तशेंच विविध तरांचे संभ्रम करतल्या तुमकां समेस्तांक देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात संतान रायस आनी तशेंच क्रिस्टीन आनी कुटुंब होन्नावर. मायकल रोजलिन पिंटो सकलेश्वर. प्रिया कास्तेलिनो देरेबैल. पास्कल लोबो बेळा. प्रिन्सिटा लोबो बेळा. वेलंकणी मायेच्या मानाक लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे. आवर लेडी ऑफ पॉम्पे स्टॅनी शांती फेरावो. वेलंकणी मायेच्या मानाक बरी भलायकी लाभलेल्या पासत रुही लोबो. बरी भलायकी लाभलेल्या पासत आनी एक परमनंट काम दुबयन मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. विजा जाल्ल्या पासत, पासपोर्ट जाल्ल्या पासत, IELTS एग्जामान पास जाल्ल्या पासत, तशेंच OET एग्जामान पास जाल्ल्या पासत आनी ऑस्ट्रेलियांत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत आनी थंयसर वचोंक विजा जाल्ल्या पासत अजप आनी वेजमितांनी. थंयसर अनिता मार्टीस सांताकाटे तिच्या दुवेच्या जिवितांत. बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. 10 वर्सां उपरांत भुरग्यांचे देणे देवान फाव केल्ल्या पासत.
आनी घरांत शांती समाधान स्थापन जाल्ल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत सर्जरी जाल्ल्या उपरांत असली दूख संपूर्णपणान गूण जाल्ल्या पासत कॅन्सर पिडेंतलें देवान सुटका दिल्ल्या पासत आनी व्हड आकांतांतले देवान निवारलेल्या पासत जैलांत आसलो बंदरेंत आसलो आपलो घोव वेळार पाटी आयिल्ल्या पासत तशेंच एका पुताक एकल्याच्या पुताक पॉस्को केसींत जैलांत घाल्लें सुटोवंक भायर येवंक असाध्य म्हण सगळ्यांनी सांगलें पूण दैवीक आराधनाच्या वांटो घेवन भक्तीपणान भावार्थान मागल्या द्वारे अजाप म्हणल्या बरी तिचो पूत घरा पाटी आयिल्ल्या पासत ती त्या भुरग्याची आवय आनी कुटुंबाची सगळीं देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आतां मोगाच्यान विविध त्या सांग खातीर आमी मागया बरी भलायकी आनी एक बरें काम मेळच्या पासत दुबयंत रोझलिन डिसिल्वा तशीच बरी भलायकी लाभच्या पासत जोसेफ लोबो आनी कुटुंब आनी बरें काम मेळच्या पासत बेंगलोरांत शांती गोम्स आनी तशेंच एक बरें काम मेळच्या पासत शॉन लोबो मुंबय आनी मतींत शांती समाधान मेळच्या पासत काजारी जिवितांत आसले सगळे समाजशे मनस्ताप पयसरच्या पासत क्रिशांत डिसोजा सगळ्यांच काजार जिवितांत घोवा बैला मध्ये असले मनस्ताप पयसरच्या पासत घोवा गेल्या कुटुंबा मध्ये आनी काजारी जोड्या मध्ये असले मनस्ताप पयसरच्या पासत जाग्याचे तक्रार आसतात कुटुंबा मध्ये ते इत्यार जावचे पासत भाव भयणींनी बरान मालगाडांत आयिल्ली आस्त वांटून घेवच्या पासत पयशे दिल्यात वेळार तें फ्लॅट नांवार जावच्या पासत विकूंक आशेतात फ्लॅट जागो वेळार विकून वचच्या पासत आर्थीक अडचणी पयसरच्या पासत कुटुंबां शांती समाधान रास करच्या पासत बरी सैरीक जावच्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत भुरग्यांनी वेळार काजर जावंक आयकुवच्या पासत काजर जावंक आयकनातल्या भुरग्यांनी वेळार काजर जावन एक बरो फुडार आसा करच्या पासत म्हाका उलो दिला आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आमी तशेंच मागे येवंक आसा ती रेतेर सप्टेंबराच्या 11 तारखेतान 14 तारखे पर्यंत मरियमाची विशेष रेतेर ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया ऑक्टोबराच्या 4 तारखे दैविक रेतर मंदिराचें वार्षिकोत्सव आसा तोय बऱ्या तरान जावच्या खातीर आनी 1 तारखेर ऑक्टोबर 1 नायट विजील आसा रातीचें जागरण आसा तातूंय जायते जाणांनी बरेंपण जोडच्या पासत सर आमच्या त्या सांबासत भावार्थान आनी विस्वासान मागया सांगाताच आमी मागया मरण पावल्या समेस्त मालगाड्यांच्या आत्म्याच्या सालवासां पासत पायस रायस गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या सांद्यांचो उडास करता सांतान रायस देवादीन विक्टर सिक्वेरा लोरेटो कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता मायकल रोसलिन साकलेश्वर कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता आयवन पिंटो बेलतंगडी 80th बर्थ एनिवर्सरी ग्रेटा वकोला देवादीन फ्रांसीस मिनेजीस 20th मायन मास शिरवां टावन देवादीन एवलिन कॅस्टेलिनो 31st डेथ एनिवर्सरी जोसफिन लोबो देवादीन उर्बान डिसोजा लॉरेन्स डिसोजा पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट सस्नस विषय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी समाधानेन ती विषय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त भारताचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ती विषय घेवन दी आमेन निंबेर पडया बोपय सक्रामेंताचेर दीस घालया समया ते आमचो संतोष दिया तो आमच्या काळजाचे अत्रेक तो आमकां फोव करतलो म्हज्या समया म्हज्या देवा म्हज्या समया म्हज्या देवा म्हज्या समया म्हज्या देवा All praise and all thanksgiving be every moment thine. Praise the Lord. Praise the Lord. अर्गाम बापा अर्गाम बापाक अर्गाम पुत्रा अर्गाम जेसू अर्गाम पवित्र अर्गाम पवित्र आत्म्या म्हजें नांव सेलेस्टिना हांव बॉम्बे कुर्ला टावन आयिल्ल्या हांव सदांच हांव मुल्की ह्या डिवायन सेंटराचें आराधन करना आसा सदांच एवरीडे आनी मीसी भेटोन आसा सदांच कळनासतना 5 वर्सां पयले म्हाका कॅटरायटाचें ऑपरेशन करीचें म्हणून डॉक्टरान सांगिल्लें पूण हांव भियेली आनी हांव करूं ना पूण हें आराधन चलतना हांवें सक्रामेंता कडेन अशें हात दवरून म्हज्या दोळ्यांक लायले आनी अशें दोळ्यांक अजून 5 वर्सां म्हाका ऑपरेशन करीचें पडोवना प्रेज द लॉर्ड ताळयो भेटोन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया जेजून आपण तिच्या दोळ्यांक बरी भलायकी दिली म्हजो भावार्थ आनीक वाडलो आनी म्हाका हांगा रिट्रीटेक येवचें म्हणून मस्त मौन आशिल्लें पूण कशें येवचें कशें गांवाक येवचें ह्या वर्सा म्हज्या भावान आनी ताच्या भुरग्यांनी गांवाक 8 दिसांची गांवाक येवची सकाळची टिकेट बूक केली 3 म्हयन्या पयले आनी मागीर आमी 21st
इस्तारा दिसात बसल्या आणि मांडे येऊन पावल्या सकाळी. पूण त्या 3 महिन्यामध्ये म्हाका मस्तू पाय दुखानी सुरू जाले. हांवें गांवाक येवच्या वसनांतल्या बसेन मस्तू हांगा रिट्रीट घेवंक म्हाका मस्तू अडकळे आयलो मस्तू. हांवें जेजूक सांगलें तुका खुशी आसल्यार म्हाका रिट्रीटेक आपोवन व्हर, म्हाका वसाजेस, कित्याक म्हाका रिट्रीटेक वसाजेस मुलगी. आनी कशें तरी आमी आयल्या आनी मांडे हांगा आयल्या. ते ट्रेनार देवल्या उपरांत म्हाका मस्तू अडकळी आयली. येचें नाका म्हण जालें तरी पण आयली. येवन हांगा रिट्रीट केली. हांगाची शिकवण म्हाका मस्तू मतीक म्हज्या उजवाड दिवंक लागली. हांवें म्हाका कळोनातल्यो वस्तू हांगा कळ्ळ्यो आनी मस्तू शिकवण मेळ्ळी म्हाका. तशेंच म्हाका जेजू मेळ्ळो. जेजू म्हाका मेळ्ळो हांगा. हांव ताका जेजूक हांव म्हज्या घरच्या सगळ्यांक व्हरून वता, तांकां दिता आनी तांकांय सगळ्यांक हांगा धाडटा. कित्याक म्हज्या भावाक एकल्याक रिट्रीटेक आपयल्याक तो येवना. आनी हांव मागीर बॉम्बे येतना बॉम्बे जेजूक आपोवन व्हरता. आनी म्हजी सासू हालेलुया. व्हेरी गुड. ताळयो पेटोवन देवाक अर्गान हो क्लाप दिया. अर्गान. दिनवाशी काळजान बापा तुजे समोर आयल्या, अर्गां बलिदान भेटूंक जमल्या. आमचेर तुवें वतुल्ल्या कुरपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता. सगळे सृश्टीचो रचणार तूं आमचो मोग करता, हर एक जिवीचो मोगान पोस करता. कुरपे देणे दिवन आमकां तारान लाभयता, भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपान घेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे अधिक मोगाचनो आमच्या आवयचो जन्म दिवस आमकां भोव संतोष भरीत आनी खुशाल भरीत करता. मरियमेचो जन्म दिवस आमकां वर्त्या तरान उल्हासान भरता. सप्टेंबराच्या 8 तारखेर मरियमेचो जन्मोत्सव हाच्या संग आमी तयार जाता आसतना आज नोवेनाचो पयलो दीस आसता. 9 दीस आसात आनी पयल्या दिसा आमी नियाळ करचें. मरियमाय आमकां देवाचो मोग करूंक शिकयता. मरियमायेचें भक्तीपण आमकां चड आनी चड देवा लागीं सराशें करता. सुम्यान जेजूचे एकवटान जी अशें करता आनी आमी एकामेकाचो मोग कर व्हडा मोगान आनी एकवटान जियोंक आमकां मरियमाय शिकयता. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी तेंच मागया. मरियमायेच्या भक्तीपणा द्वारे आमच्या कुटुंबांनी चड आनी चड माया मोग येवं दी, एकवट येवं दी. आमच्या कुटुंबाचे सांदे एकामेका बोगसून राजी जावन देवाक मानवून ते तरान एकवटान जियोंक देव फोव करून दी म्हणून एक घडीभर दोळे धांपून आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचो आमी उडास करया. गांवांत परगांवांत खंयसर आसल्यार आनी आमी दैवीक कुटुंबाचे सांदे दैवीक उलो रेतीर मंदिराच्या आराधनांत, मिसाच्या बलिदानांत आनी रेतेरींत वांटो घेतले. आमी देवाचींच भुरगीं, सगळी पवी सभा आनी सगळे मनशाकोळ देवाची भुरगीं. देखून ह्या दिसांनी नोवेनाच्या वेळार मरण पावल्ल्या पुलगत आत्म्याच्या साल्वासा खातीर मागया. सर्गाच्या सांता भक्तां समेत एकवट आमी एकवटान मागया. समीच तांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी भावार्थान विश्वासान मागून हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणी भेटयत आसतना आमची पातकां आमची अस्कत कायम वळखून घेवया. सर्गींचे देव बापा, आमी तुजी पवित्र आनी भाग्यवंत भुरगीं जावंक तुवें आमकां आपणे दिलाय. तरी ह्या संवसारांत नेणा आसतना आमी काळोखान सांसपल्ले हांव तुजे तान पयस केल्या. जायत्या तरान तुजे उपादेश आमी मोडल्यात. आज आमची पातकां आमी वळखून घेता. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सोमिया जेजू, बापाच्या गोपात थावन ह्या संवसाराक तूं आयलोय आमकां सोडोवच्या खातीर. आमच्या गतीन तूं जियेलोय, तरी पातळ करिनासतना तुजे निरापराधी निष्कळंक रगत त्या कुर्सार आमच्या खातीर वारयलें. तुज्या रगतांतय आमकां पातकांच्या बोगसाणें आसा, सासणीक जिवीत आसा. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. समियान जेजू तूं बापाच्या उजव्या बसून निरंतरी आमच्या पासत विनंती करनासाय.
आमी पडिल्ल्या वेळार तुका आपयत आसतना तूं आमकां तुजी कृपा दिताय नवें जिवीत जिवंक. आजय तूं आमकां कृपा दिताय. समिया काकूत कर. समिया काकूत कर. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा आमच्या सोडोनदाराक मनशा सैम दिवच्या खातीर अगणीत जाणवायेन आनी मोगान भाग्यवंत अहंकार मरयेक तुवें जल्मा हाडली. ह्या तिच्या जल्मा दिसाची तयाराय कर. व्हडा संतोषान हे नवें आमी करता. तुवें विंचून काडलेल्या जेजूची आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवन तिच्या भक्तीपणान चड आनी चड तुजो मोग कर. तुज्या मोगान बरोवन एकामेकाक बगसून एकामेकाच्या एकवटान ताची सेवा करूंक आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मारिफात जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. सांत पावलोन थेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणी मदल्या माया मोगा विशयांत हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक एकामेकाचो मोग करूंक तुमीच देवा लागीं शिकल्यात. त्या प्रमाणेच सगळ्या मासेदोनियांतल्या समेस्त भावा भयणींतय तुमी माया मोग दाखयता आयल्यात. तरी ह्या मोगांत आनीकी चड वाडा म्हूण भावा भयणीनो आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता. हांवें तुमकां येदोळूच सांगलां तशें समाधानान जियोंक सोदा. आपापलें काम करा. तुमचेच हात पांय जोडून वावुरा. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. न्यायनितीन प्रितिमेची जर्ती करूंक सोमी येतलो. न्यायनितीन प्रितिमेची जर्ती करूंक सोमी येतलो. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. कित्याक ताणें केल्यान विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. न्यायनितीन प्रितिमेची जर्ती करूंक सोमी येतलो. दर्यो आनी तांतू आसा तें सर. भुमी आनी तिचेर आसा तो लोक आनंद फावो. न्हंयो उल्हासान ताळयो पेटोवं. पर्वत संतोशान उडोवन नासूं. न्यायनितीन प्रितिमेची जर्ती करूंक सोमी येतलो. सगळी सृश्टी येवचो आसा त्या सर्वेस्परा मुखार उल्हासूं. तो संवसाराची मुन्सिफी करूंक येतलो. न्यायनितीन प्रितिमेची तो जर्ती करतलो. सतनितीन लोकांक तो निर्णय करून दितलो. न्यायनितीन प्रितिमेची जर्ती करूंक सोमी येतलो. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. समतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. सर्गींचे राज अशें म्हूण येत. एक मनशान आपलें घर सोडून परगांवा वेताना आपल्या नौकरांक आपयले आनी आपल्या दुडू बदकाची तांकां जबाबदारी दिली. हर एकल्याक ताचे ताचे सामर्थ्य तेकीद ताणें दिलें. एकल्याक 5 तालेतां, दुसऱ्याक 2 तालेतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत. उपरांत तो पयनाक गेलो. 5 तालेतां घेतलेल्या नौकरान ती वैवटा घाली आनी सडीत 5 तालेतां ताणें जोडली. तशेंच 2 तालेतां घेतलेल्यान आनी 2 तालेतां जोडली. पूण 1 तालेंत मेळिल्लो नौकार गेलो आनी धरणींत एक फोंड खोंडून आपल्या धनयाचो दुडू ताणें पूर्ण दवरलो. जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी पाटी आयलो आनी येतच तांचे लागचे लेख घेवंक लागलो. तवळ 5 तालेतां घेतिल्लो तो नौकार मुखार आयलो आनी सडीत 5 तालेतां ताका दिवन म्हणालो, धनिया, 5 तालेतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीकी 5 जोडल्यांत.
दवरताच्या धनयान ताका म्हळें शाबास बऱ्या आनी पातयेनेच्या साकरा ल्हान संगतींनी तूं पातयेने सोमून दाखयलें देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो ये तुज्या धनयेच्या संतोशांत वांटेली जा उपरांत 2 तालेतां घेतिल्लो तो नौकार मुखार आयलो आनी म्हणालो धनिया 2 तालेतां तुवें म्हाका दिल्ली पळय हांवें आनीकय 2 तालेतां जोडल्यांत ताच्या धनयान ताका म्हळें शाबास बऱ्या आनी पातयेनेच्या साकरा चिल्लर संगतींनी तूं पातयेने सोमून दाखयलें देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो ये तुज्या धनयाच्या संतोशांत वांटेली जा शकी 1 तालेंत घेतिल्लो नौकार मुखार आयलो आनी म्हणालो धनिया तूं कठीण मनीस म्हूण हांव जाणा तुवें वंपूंक नातिल्ल्या कडेन तूं लुंवताय आनी तुवें आसडूंक नातिल्ल्या कडेन तूं आरयताय त्या पासत हांवें भियान वचोन तुजें तालेंत धरणी पंदा पूर्ण दवरलें धर आतां तुजें तुका पावलें नसत्या आनी आळशी नौकरा धनी जाप दिवन म्हणालो हांवें वंपूंक नातिल्ल्या कडेन हांव लुंवतां आनी हांवें आसडूंक नातिल्ल्या कडेन हांव आरयतां म्हूण तूं जाणा आसुल्लोय मू तर म्हजो दुडू तुवें वाडी कित्याक घालूनाय हांव फाटी येदस म्हजें म्हाका वाडी समेत मेळटें न्ही गी काणगेया देखून ताचे लागची 1 तालेंत आनी 10 तालेंत आसलेल्याक तें दिया कित्याक आसलेल्याक भरोवन वमतसर आनीकय दितले पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लेंय काण व्हरतले आनी आतां नाकारी नौकाराक भायर काळोखांत उडया तें जातलें झगडें जातलें रडणें आनी दांत किल्लोनी देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडोवंक वावरतामचो आमच्या समिया जेजू क्रिस्त थंय अधीक मोगाचें नांव आयच्या पयल्या वाचपा उपरांतल्या किर्तनाचें स्तोत्र जावन आसलेलें न्याय नितीन प्रतिमेची झडती करूंक सोमी येतलो सोमी मोगाचें नांव झडतीक आसतना थंयसर 2 थरांच्या मनशांक आमी पळयता एका थरांच्या मनशांक सोमी म्हणटा शाबास बऱ्या आनी पातयेनेच्या साकरा आनी एका थराच्या मनशांक सर्वेस्पर देव म्हणटा हत्त आळशी साकरा 2 तराचे मनीस हांचे मदें झडती जातली मोगाचें नांव म्हजी आनी तुजी झडती जातली थंयसर आसात 2 जाण ताका एकल्याक 5 तालेंतां मेळ्ळी आनी एकल्याक 2 तालेंतां मेळ्ळी 5 आसल्यान आनी 5 जोडली 2 आसल्यान आनी 2 जोडली हे दोग एका तराचे देवान दिल्ली देणी तालेंतां उर्जीत करून हात पाय जोरोन वावरलेले तसले आनी एकलो ताचें तालेंत पूर्ण दवरता नश्टी आनी आळशी साकर तो जाता आज आमी मरियमेच्या जन्म दिवसा तयार जावन पयल्या दिसाचें नव्यान करता आसतना आयच्या दिसाचो विशय जावन आसा आमच्या नियाळाक मरियमेचें भक्तीपण आमी देवाच्या मोगांत जियेशें करता आनी देवाच्या मोगान भरोवन एकामेकाच्या मोगान जियेशें करता देवाच्या मोगान भरोवन एकामेकाच्या मोगान जियोवचें म्हळ्यार कितें म्हणून आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पावला मारिफात सर्वेस्पर देव आमकां म्हणटा सांत पावला आमकां म्हणटा हांवें तुमकां हाचे पयलें सांगलां माया मोगान आनी शांती समाधानान जियेया तर कशें मोगाचें न्हू शांती समाधानान मोगान जियोवचें सांत पावला आमकां म्हणटा हर एकल्यांनी आपले हात पाय जोरोवन वावरी जाय देखून मोगाचें नांव हांव मोग करतां ह्या मोग देवाचो आनी पेलांचो म्हणून आमी केवळ चिंतल्यार पावना हांवें तोंडान हांवें उसारल्यार पावना म्हजो केवळ मनोभाव तशें जाल्यार पावना म्हज्या करण्यांनी हांवें हात पाय जोरोवन वावरी जाय म्हाका कोणा लागीं उलोवंक मन ना पूण हांवें वचून उलय जाय म्हाका राजी जावंक मन ना हांवें वचून राजी जाय जाय एकामेका खातीर काम करी जाय आळशी जावचें न्ही देवान दिल्लीं तालेंत हांवें पूर्ण दवरचें न्ही एक दीस म्हजी झडती जाताना तुजी झडती जाताना कशें हांवें हेरां खातीर वावरलां
आमी दैवी कुटुंबाचे सांदे सगळे मनशाकुळच आमचे कुटुंब हरी एकल्यांच्या बऱ्यापणा खातीर देवान दिल्लीं ताल्यांत उर्जीत केल्ल्या तितली मोगाच्यान ती ताल्यांत सडतात वगो बसल्या तितलें तूं चड आनी चड मौन जाताय उलयल्या तितलें चड आनी चड तुजी भोगणां तूं हेरांक सांगताय तुजी ताल्यांतां देणी हेरां सांगता वांटून घेताय कश्ट काण मिनात काण वावरता आसतना देव आशिर्वाद गावन जाता तितली आर्थीक आशिर्वाद समृद्धी ग्रेसकाय तुका दिता तुज्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर शेजाऱ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर समुदायाच्या सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर तूं जोड घेताय देखून मोगाच्या मरियमेचे जन्म दिवसाक आमी आचार सोंग लागीं भोंवता आसतना आमी हेंच मागया कुटुंबाच्या हर एका सांद्यान सगळ्यां सांगता माया मोगान एकवटान जियेशें हर एका सांद्यान वायट संवय खोटेपण सगळें सोडून वय कठीण मिनात काण आपली ताल्यांत देणी उर्जीत करून जाता तितलें जोड कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर मनशाकुळाच्या बऱ्यापणा खातीर दान धर्म कन वय हेरांची सेवा साखरी कन मरियमेची मानाची गौरवाची आनी महिमेची भुरगीं आमकां जावच्या देव आमकां फोव करून दी आमेन. गीत नंबर C18. हाडून आयल्या बापा काणिको ओपून दिता तुका आमी त्यो स्वीकार तूं कर पवित्र्यो कर मोना मागतावलाले तुजी भुरगीं सर उंडो वायन भेटयता स्वीकार कर म्हूण मागता दिनवाशी काळजान दिता आमकां सज अर्पिता. भावा भयणीनो आमी बेटोवचे हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवासवें सर पदवीदार दिव बापा मानतात असलें जावं दी म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस बेजादा भाव सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा जेसूच्या यज्ञा वरवीं सगळ्या संवसाराची पातकां तुवें काडून उडयली तोच यज्ञ आज भगवंत ओंकार मरयेच्या जल्माच्या परबेची नवेन करच्या समयार आमी तुका भेटयता तांतू वांटो घेवन आमकां सगळ्यांक तुजें बगसाणें आनी सुभाम जिवीत मेळो जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो भाग्यवंत ओंकार मरियेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिन वासणेचें गीत गावून तुजी कणवाळाय आमी वाखणता शेकान शेक प्रतिमेचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विजमिता सोर काळी मनशां थंय कितली अपरमी तुजी दयाळाय तुज्या ल्हानवी साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणता सरकार तांच्या वाखणेक आमचेय ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो
तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थासो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणासा आनी पुनर्जिवानपणासा आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदव आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सदरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगती, भगिवन जुझे निश्कळंकपती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन, जुझे फ्रिनाड मिल्सन, येशुवीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन सर्गींच्या बापाक भक्तीपणी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. त्यारा जोडकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया म्हाका सगळ्यो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें म्हाका फावना, पूण जेवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D23 डी 13.
सोमिया ये तूं धन्य स्वागतम करता तुका मुझे संगी एकदम सैर्या सर्गीच्या ये तू रास्क काळजान मुजा मोगाळा जेजू मगळा जेजू तुम भोपोई सक्रामेंतांत पय सक्रमेंत खरोच हजर आसाय आसाय हांव तुका अर्ग आनी होकलाप दिता आणि होगळा पिता म्हज्या काळजान तूं आयलाय तू आयलाय म्हाका तो रूपांतर करताय करताय देवाच्या मोगांत देवाच्या मोगान हांवें एकवटान जियेशें कर जे शेंक देवाच्या मोगान भरोन मोगान बरोवन हांवें सगळ्यांचो सकलांचो पवित्रपणान मोग करूंक पवित्रपणान मोग करून आनी दैवी कुटुंबाच्या दैवी कुटुंबाच्या हरी एकल्याच्या बऱ्यापणा खातीर बऱ्यापणा खातीर हात पाय जरोवन पाय जरोवन सुटसुडीत तरान सुटसुडीत तरान वावरूंक म्हाका फावो कर म्हाका फावो कर. अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका जेजू. होकलाप तुका जेजू होकलाप तुका जेजू. जय जय तुका जेजू जय तुका जेजू. प्रार्थोया प्रितीच्या बापा भाग्यवंत ओंकार मरी आख्या संवसाराचो बरो असो आनी मनशाचे सोडवणीचें फांतें म्हूण आमी वळखता तिच्या जननोत्सवाक आमी तयाराय करता आसतना दिनवासी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या ताका वायनाच्या रुपार आमी घेतला तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक आत्रे गोवन सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदां काळ जियोंक आमकां फावो कर त्यास तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार अदीक मोगाच्या नो मरियमायेच्या जननोत्सवाक मंती सायबिणीच्या फेस्ताक आमी तयारी करता आसतना तुमी दैवी कुटुंबाचे सांदे तुमच्या पासून विशेष तरान हांगासर मरियमायेच्या मजतीन आमी हांगासर विनवणी घालन मागता हांव तुमी आमच्या पासत मागा आज नोवेनाचो पयलो दीस मोरी आमकां देवाचो आनी आमच्या भाव भयणीचो मोग करूंक शिकयता आनी प्रेरण जावन आसा तर त्याच मरियमायेच्या एकवटान देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवन आमी सांगाता मेळोन मागया प्रार्थोया ये मोगाळी बाळोक मरये तुज्या जल्मा दिसाक आमी तुजी भुरगीं व्हडा संतोशान तयाराय करता आसतना देवाचो आनी आमच्या भाव भयणीचो मोग करूंक आमकां शिकय देवाच्या आनी आमच्या भाव भयणीच्या मोगाक विरोध वेता तें सगळें आमचें तावन पयस करूंक देवाच्या मानाक आनी आमच्या भाव भयणीक मेसोंची जिणी आमी जियोंक आमकां तुजो आधार दी हे आमी मागता तुज्या कुशीन जल्मल्यात देव पुता आमच्या समिया जेजूचे नांवी जो खरो देव सर्गी बापा संगी समीस पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन सकळ सांगाता मेळ्या सकल लागी सरिया आमचे ताळे ये करिया मोरये खोगोळसिया वळता हितलानी सोद्या फुलां एकठांय करिया तांचो एक मुकुट गुंत्या आनी मायेक दिव्या सकळ सांगाता मेळ्या सकळ लागी सरिया आमचे ताळे ये करिया मोरये खोगोळसिया मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपे निरमका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.